आमी हिस्ट्री डिपार्टमेंट जे आसा ते ऑलवेज आमी प्रयत्न करता कॉलेजींत की भुरग्यांक संस्कृती कडेन व्हरचें, इतिहासा कडेन व्हरचें. आनी कावी कला जी आसा ती कंप्लिटली ना जाल्ली आसा, म्हणजे ती फक्त आतां भिंतीचेर दिसता आमच्या देवळाचेर चर्च. सो आमकां अशें दिसलें की ही कला रिवायव जावपा जाय, भुरग्यां कडेन कले कडेन व्हरपा जाय. सो वी हॅव टू अंडरस्टँड वॉट इट इज. ही इम्पॉर्टंट आस्पेक्ट ऑफ दीस आर्ट एचिंग करची पडटा. सो आमी एक संकल्पना तयार केली. जो सगळे म्युरल्स आसा फाटल्यान ते वी रिप्रेझेंट पेडणे तालुका. सो पेडणेची भगवतीची देवूळ आसा, भगवती आसा, किल्लो आसा, फोर्ट आसा लोळ्यांचो, आनी तरंगां आसात, मागीर गवळनाथ आनी भूतनाथ आसा. सो ते म्युरल्स आमी कावी आर्टान दाखोवपाचो प्रयत्न केलो. आनी इट इज आमी कितें नांव दिलें ताका पॉप्युलरायझींग कावी. कावी जो रंग आसा तो आज खंयचे हाली पसून करतालो वी डोंट नो अबावट. सो वी यूज मॉडर्न कलर एंड वी आस्क देम एच. सो दत्तराज च्यारी हू इज असिस्टंट प्रोफेसर इन गणपत पार्सेकर कॉलेज ऑफ एड्युकेशन, ताका आमी रिसोर्स पर्सन घाल्लो आनी ताणें तें डेमॉन्स्ट्रेशन केलें एचिंग कशें केलें किंवा ते म्युरल्स कशे काडले. आनी हेन्सफोर्थ ऑल्सो की आमी अशें ठरयलां की ते भुरग्यांनी जें काम केलें आसा दीस जस्ट अ फावंडेशन लेड. आनी I think we have gone on record by saying that we are the first college and the only college in Goa which has such a big cavi art dedicated wall in an education institution. So, our Department of History is still going on and we will carry out that how this research can be brought forward. Hajer ani research कशी ही art develop. So this is our aim. Yeah, thank you. Kavi art is one of the oldest art. आणि इट्स व्हेरी प्राऊड मोमेंट फॉर अस की आमच्या भुरग्यांनी कावी आर्ट पेंटींग आमच्या वॉलाचेर केला आणि इट इज गोईंग टू हेल्प अस फॉर द नॅक बेसिकली कित्याक ती भुरग्यांची कलाकृती. दुसरें म्हणजे खंयच्याच कॉलेजीन अशें पेंटींग पयलें केल्लें ना आनी आय कॉंग्रेच्युलेट डॉक्टर रोहीत हू हॅज टेकन दीस इनिशिएटीव टू कॅरी आउट दीस वर्कशॉप. आनी आमची भुरगीं त्यांनी खरेंच त्रास घेवन हें पेंटींग केलां. Pawar and I am a student of history of SYBA, and when sir came I was very interested about knowing Kavi art and all, and just we started. It was much more interesting when I started doing it. It was little harder for me to do it, but then I realized it's a very grateful thing that I ever did in my life, and it had a best experience doing with sir because he gave us everything we required, all the information that we required, and everything that we have done is, I feel, it's a proud feeling for me and for my college. आनी कावी आर्ट आशिल्लें तें खूब पयलींचें आशिल्लें, ताका आमी मॉडिफिकेशन दिवपाची गरज आशिल्ली. गोंयान अशें न्यू डेवलपमेंट जाता बट ओल्ड आसा तें सगळें भायर भशेन मारलेलें आसा. सो हे ओल्ड कल्चर आसा तें आमकां न्यू हितून हाडपाची गरज आसा. थँक्यू. आमकां खूब नवीन एक्सपिरियन्स आसलो कावी आर्टाचो आनी आमकां अशें जाणून येयलें की आमच्या संस्कृतीन अशें बी कितें तरी आसा व्हेरी युनीक आनी अशें कितें तरी न्यू आर्ट शिकपाक मेळ्ळो आमकां. आमी खूब मेहनत केली हें करपाक. कोण कोणाची हेल्प लागले तुमकां? आमी सगळीं आहात आनी आमकां गायडन्स दिवपी आसले आमचे सर दत्तराज च्यारी आनी आमचो हिस्ट्री डिपार्टमेंटाचो स्टाफ आसलो. ओके. कितवेन शिकता तूं? फर्स्ट इयर? हय हांव फर्स्ट इयर BA. ओके.